सांग मी तिके जागे जमया भावा बहिणीनो ह्या संवसारान सगळ्यांक मोस केला रे तुवें आनी हांवें जेजू कोळ काडल्यानी देवाचें उतर आयकून 7 जाणां जाल्ल्यांनी आतां तरी आमचे दोळे उक्ते करी जे आमी मुखार ऐका सर्वेस्परान जाकोबाचे वडविकेच्या नांवान असो सपूत घेतला आता तशें केल्ल्यांक देवान कितें सपूत घेतला आनी म्हण ऐका तुमची सगळी कर्तुवां हांव केदींच विसरचो ना हांवें पळयलां नोट केलां बरोवन घालां तुमची सर कर्तुबां हांव केदींच विसरचो ना हांव विसरूंचो ना कितले पटी बोमा सांगलां देवाक मानवाचें करा न्ही मनशाक हांव विसरूंचो ना हाका लागून पृथ्वी कामची ना गाय तुमच्या आज संवसारांत हें पळय घडटा कित्याक मनशाच्या पातकावरी खोटेपणा वरवीं भाव भयणीनो आज ही विघ्नां अनवारां अपाय मात्रणे तुमी पळयता भुंयकांपण्यो सुनामी आनी काले म्हणटात क्लाउड बस्ट म्हणटा ते काले म्हणटात क्लाउड बस्ट म्हळ्यार एकूच बडी मोडां फुटोवन पडटात आनी थंय कितें जाता आवर येता मनशाच्या खोटेपणा वरवीं हें सकट देखून रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत वचवर 1:18 सांगता न्ही मनशाच्या खोटेपणा वयर देवाचो क्रोध कितलो म्हणून देवाचें उतर सांगता एक रोमन्स चॅप्टर 1:18 पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातलेले बरी आडवारतेल्या देवपिरान नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोटेपणांचेर देवाचो क्रोध सर्गीन थावन देवून आयलो ही अनित आधारची कोणी देव बिरान नातलेल्यांनी देवाची बिरांत आसल्या खंडीत एक फोट मारूंक सयत बी येतात मारिया गोरेती विशयान तुमी आयकलां गे मारिया गोरेतीच्या आवयन तांकां आवय बापायक 8 जाणां भुरगीं तातूंत मारिया गोरेती एकलें सर भुरग्यांक मारिया गोरेतीच्या आवय बापायन सांगलें चिंतना आनी सयत पाता कर सर्ग होगडाय नाकात म्हणटालीं गे भुरग्यांक चिंतना आनी सयत पाता कर पुता सर्ग होगडाय नाका म्हणून आमी चिंतनांनी सोड उतरांनी सोड आनी सोड करण्यांनींत देखून चोर करण्यो आमी वाचता न्ही मागीर पाटये हेब्रांवां बरयल्ल्या पत्रांत वाचूया 4:13 हिब्रूज चॅप्टर 4:13 सगळे सृष्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेले कांयच ना देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेले कांयच ना कितेंच ना सगळे ताचे उजेर उक्ते आसा आनी दोळ्या मुखार ताच्या दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी आसा त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा देखून ताणें सांगलें आमचें म्हणलें कांय ना देखून आमकांच आमी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचें देखून तांचें मात्र देखून कितें वाचलें निमाणे त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा तुमचे लेख म्हाका दिवंक ना म्हजे लेख तुमकां दिवंक ना तांचे लेख तांणी दिवंक आसा देखून मालगाड्यांनी बेश्टें म्हणून बरें केल्या बरें खातालो ना जाल्यार तुमी जाणात बेश्टें म्हणून ना देखून हांगा देवाचो क्रोध सडला देखून कितें म्हणालो देव कर्तुवां हांव केदींच विसरचो ना हाका लागून पृथ्वी कामची ना काय कित्याक पृथ्वी कामची ना भुंयकांपण्यो कित्याक पासत आनी तिचे सगळीं निवास्यां रुदान करची ना कित्याक संवसारांत रुदान दूख रडणे विलाप कित्याक पृथ्वी नील नये भाशेन वयर सरतली कित्याक हावरू दैत्य कडेन हावरू कित्याक इजिप्ताचे नील नये भाशेन ती भरून येतली कित्याक भरून उदक येवन दैत्य कडेन आतां दर्याचें उदक सडलां कित्याक थंय हिमालयांत आसलो कितें जाला हिम ह्या आयस पिगळ्ळा आनी दर्यांत उदक वाडलां सडलां आनी बेगीनच तुमी जाणात की 2050 भितर जायते गांव बुडटले म्हणून 2050 तूं या आमी कोण कितें आसा आमी नेना पूण 2050 जाताना जायते दर्या तडीचे जायते गांव बुडटले दर्याचें उदक सोडून अप टू 10 meters इट वील इनक्रीज म्हणून सांगता सायंटिस्ट 10 मिटरां सोड उंचाय